नमस्कार आणि तुमका सगळ्यांक आयच्या द वॉयसाच्या नव्या व्हिडिओत नव्या एका पॅनल डिस्कशनात आम्ही तुमका येवकार दितात. 12 जून आम्ही वर्ल्ड डे अगेन्स्ट चाइल्ड लेबर म्हणून ऑब्झर्व करतात आणि त्याच निमतान आयचे हे पॅनल डिस्कशन आम्ही घडोवन हाडला. ह्या पॅनल डिस्कशनान आम्ही चाइल्ड लेबर या उतराच्या व्हड सत्रे खाला आम्ही गोंयान जावं भारतांत खूपदा चाइल्ड लेबराच्या अंतर्गत जावं ते भुरगे आमकां भीक मागतना दिसत आसत वा तांचे ट्रॅफिकिंग जातना आसत वा चाइल्ड लेबर म्हणजेच खरेंच ते खंयच्या तरी हॉटेलांनी वा रेस्टॉरंटांनी आमकां काम करतना दिसतात आणि ह्याच सगळ्या विशयांचेर आयज आमी ह्या पॅनलात डिस्कशन आसा ती करतली आणि तेजेच खातीर आमचे बरोबर आयच्या ह्या पॅनलाचे पॅनलिस्ट आसात. भोमानेस्त कल्पना गावस मॅम ही चाइल्ड वेलफेअर कमिटीची चेअरपर्सन म्हणून वावुरतात. तशेंच आमचे बरोबर आसात आयज भोमानेस्त सुदेश नायक सर, ते डेप्युटी सुपरिंटेंडंट ऑफ पुलीस आसात आणि खुबशे सिरियस क्रायम्स आसात ते तांच्यांनी हाताळ्यात. आणि आमचे बरोबर आसा अनिशा फर्नांडीस बाय, ते सद्याक डिस्ट्रिक्ट चाइल्ड प्रोटेक्शन युनिट साऊथ गोवाचे प्रोटेक्शन ऑफिसर म्हणून वावुरता. तुमकां सगळ्यांक आमच्या चॅनलाचेर येवकार पयल्यान पयलीं सर आणि मॅम. आमी खूपदा म्हणटात चाइल्ड लेबर हे आमी उतर आयकतात, पूण अनिशा बाय हांव तुजे कडल्यान सुरवात करतलें. चाइल्ड लेबर म्हणल्यार कितें आणि हेजे संदर्भान जे ॲक्ट आसा ते कितें आसात? Child labor is someone like a child who is found working on the street, like some child who is neglected. So this child has to be protected from, like the child may be abused, neglect, exploitation. So that is called maybe child labor. ओके. आणि त्याच्या संदर्भान ॲक्ट आमकां खंयचे पळोवंक मेळटा? Which acts So are? we, the District Child Protection Unit, we follow the Juvenile Justice Act 2015. Okay. So our implementation is done through that for child labor. Yes, And Goa Children's Act 2003, we follow that. ओके. कल्पना मॅम, आमकां गोंयान कशा तरेचो चाइल्ड लेबर आसा तो पळोवंक मेळटा सद्याक तरी? आतां आमच्या गोंया पळय चडशे अशे बॅगर्स रस्त्यार दिश्टी पडटात. आनी ते बॅगर्स जे आसता पळय ते आपले पेरंट्सां बरोबर थंय आयिल्ले आसतात. हय. मागीर दुसरी खबर म्हणजे हॉटेलां काम करतात थोडे भुरगे. आतां चाइल्ड लेबर म्हणल्यार कितें, जे 14 वर्सां सकयल जी भुरगीं आसात ती जे काम करतात वेगवेगळ्या आस्थापनान किंवा खंयच्याय तो स्ट्रीट सायडीन जे ल्हान ल्हान गाडी चलयतात थंय काम करतात. तर अशे भुरगे हे कायद्यान ग्राय धरनात, कायद्याच्या भायर हे गोश्टी. तर ताजे खातीर आमची गोंयांक सगळ्या इंडिये भितर एक रोबस्ट फ्रेमवर्क आसा, ते म्हणल्यार गोवा चिल्ड्रन्स ॲक्ट 2003. आणि तातूंत त्या कायद्या अंतर्गत जी कोण म्हणजे इवन कोण पळय लोक तांकां एम्प्लॉयमेंट दितात पळय तांकांय बी सिवियर पनिशमेंट हें आसा. हय. तर आमच्या गोंयांत तातूंत भितर म्हणजे हो ॲक्ट आमच्या गोंयांकच आसा. आणि त्याच्या अंतर्गत ताजे punishments नंतर कितें पनिशमेंट आसता की जर तुवें कोणाय जर भुरग्याक जर तुमी एम्प्लॉयमेंट दिलो तर ताका 6 म्हयने ते 2 वर्स पर्यंत शिक्षा जावपाक शकता. ओके. रिपिटेड ऑफेन्सा परस, आणि त्या परस 1 लाख रुपया तुका फायनूय पडपाक शकता. एम्प्लॉयमेंट आसता पळय ताजेर खूब जबाबदारी आसता ही. मागीर ताणें तें हें करपाक जाय. ताजे भायर कितें आसता, डॉमेस्टीक कामां खातीर सुद्दां भुरग्यांक दवरतात. मागीर ते प्रत्येकान लक्षांत दवरपाक जाय. आनी की आपूण 14 वर्सां सकयल जर भुरगीं दवरता जाल्यार तो एक मोठो गुन्यांव. कळ्ळें? ताजे खातीर पनिशमेंट खूब मोठो आसता. इम्प्रिजन म्हणल्यार सगळ्यात सिवियर पनिशमेंट आसता. आणि म्हणजे चाइल्ड लेबर म्हणल्यार 14 वर्सां सकयल हें आसा. मागीर एडोलसंट लेबर आसता, म्हणजे कशें 14 ते 18 वर्सां पर्यंत. कळ्ळें? मागीर तांकां काम करपाक मेळटा, पूण तें हेजार्डस आसपाक जायना. मागीर तातूंत रिस्क आसपाक जायना. आनी तातूंत भितर थोडे एक्सेप्शनूय आसा. एक्सेप्शन म्हणजे कितें की फॅमिली तुजे बिझनेस आसत जाल्यार तो थंय तुका काम करपाक मेळटा भुरग्यांक आनी इवन चायल्ड आर्टिस्टाक. पूण ते एक्झेम्पशन तुका एक्सेप्शनल
पूण तातूंत तुवें प्रिकॉशनरी कंडिशन आसतात स्ट्रिक्ट ती पाळपाक जाय. अशें आमचे फ्रेमवर्क अशें खूब स्ट्रॉंग आसा, पूण इम्प्लिमेंटेशन जालें जाल्यारूच तें हय. सक्सेसफूल जालें अशें आमी म्हणपाक शकता. हय. सर आतां मॅमीन म्हणलां तशें फ्रेमवर्क आसा ते इम्पॉर्टंट आसता म्हणून आनी ह्या सगळ्या फ्रेमवर्कान पुलीस एक इम्पॉर्टंट रोल आसा तो प्ले करता. जेन्ना अश्यो केसीस तुमकां रिपोर्ट जातात, दर्या ती आमी रस्त्यार भुरगीं भीक मागतना आमकां दिसत, तेज्या उपरांतचो प्रोसेस कितें आसता? तो रिपोर्ट जालो की केसीस? रिपोर्ट जालो की आमी कितें करतात ते जे बॅगिंग करता भुरगे तांकां मायनर जे आसता तांकां हाडटात पोलीस स्टेशनार, तांचे मेडिकल बी करतात आनी आमी तांकां CWC मुखार प्रोड्यूस करतात. ओके. तांकां रिहेबिलिटेशन करपाक किंवा फर्दर ऑर्डर हें करपाक, तांकां रिपॅट्रिएट करपाक ती ऑर्डर आमी CWC कडल्यान घेतात आनी तांकां थंय व्हरून पायतात आमी परत. हां, म्हणजे तेन्ना मागीर CWCचो रोल येता. रोल येता. मॅम जेन्ना CWC आमी म्हणटात तेन्ना आमी आतां ही भुरगीं आसात ती गोंयची न्हू म्हणटात आमी, भीक मागतना दिसतात ती. हय. म्हणटा तांकां त्या स्टेटीन पावप गरजेचें आसता. हय. सो CWC तांकां थंय पावोवपा खातीर कशें कितें वावुरता? आमी अशें आतां एखादी भुरगीं जर आमचे कडेन हाडून प्रोड्यूस केलें, पुलीस हाडटा किंवा चायल्ड लायन चायल्ड लायन आमचे कडेन प्रोड्यूस करता. आनी प्रत्येकाची जबाबदारी ही की तुमकां जर तशें खंय दिसलें भुरगें, इवन एवरी सिटीजन हॅज अ रायट, हॅज अ दीस ड्युटी टू इन्फॉर्म टू द आयदर टू द पुलीस. 1098 I suppose for the police all over India, 1098 number, and 112 is the child line. If I this. So anyone can contact if you suspect that something child labor is going on. आणि मागीर पुलीस जेन्ना आमचे कडेन प्रोड्यूस करतात तेन्ना आमी तांची चवकशी करतात, तुमी खंयच्यान आयल्यात, तुमचो गांव कितें. आनी एक तुजी तातूंत भितर हें अशें आमकां हें मेळटा की डॉक्युमेंट्स काय आसना तांचे कडेन, ओके. फक्त ते तोंडान सांगता. इवन ते डोंट नो द प्रॉपर एड्रेसीस. कळ्ळें? म्हणजे पिटेबल कंडिशन, व्हेरी मिजरेबल कंडिशन. यू मस्ट लूक एट दॅट दीस इन अ व्हेरी सेन्सिटीव मॅनर. एज अ ह्युमन बींग फर्स्ट तुमची ड्युटी कितें, एज अ ह्युमन बींग तुमी ताका खंयच्या नजरेन पळयतली आनी तांकां कितें तुमी हेल्प करतली, हें मोस्ट इम्पॉर्टंट. किंवा आमी मशिना प्रमाणे काम करपाक शकनात तशें. तर ते आमची कर्तव्य कितें, वी आर डेडिकेटेड टू चिल्ड्रन इन नीड ऑफ केअर अँड प्रोटेक्शन. जांकां गरज आसा पळय तांकां. इन गोवा ईच डिस्ट्रिक्ट एक हें आसा चायल्ड वेलफेअर कमिटी. वन इज सिटींग एट चायल्ड वेलफेअर कमिटी इन नॉर्थ, सिटींग एट मेर्सीस अपनागर तिथं. आनी दुसरी आमची चायल्ड वेलफेअर कमिटी साऊथ, सिटींग एट PWD क्वार्टर्स फातोर्डा, मारगांव. सो 2 ईच डिस्ट्रिक्टां 2 हें आसा, एक. आनी आतां नवी डिस्ट्रिक्ट फॉर्म जाला, कुशावती डिस्ट्रिक्ट. सो आमची साऊथ कमिटीज आमी तातूंत हें आसा, सद्या तें काम आमी पळयतात. हय, आतां ती शॉर्टली मे बी फॉर्मड, मे बी इन द प्रोसेस. आफ्टर दॅट चायल्ड इज प्रोड्यूस बिफोर अस, मागीर आमी ताका चिल्ड्रन्स होमा धाडटा, आयदर अपनाघर ऑर देर आर मेनी चिल्ड्रन्स होम इन गोवा न्हू, ताजे प्रमाणे तांकां धाडटात. मोस्ट मिजरेबल कंडिशन इज दॅट मेनी चिल्ड्रन आर mother is feeding them. So what we can do with the mothers? There should be such a strong infrastructure for housing the parents also, because inquiry will not in one of this sitting it will not be over. ताजे खातीर ते मातशी आमची फ्रेमवर्क मातशी थोडी स्ट्रॉंग जाय. अदरवायज गोवा इज हॅविंग अ रोबस्ट द फ्रेमवर्क टू डील विथ द चायल्ड लेबर, एडोलसंट लेबर. येस. अनिशाबाई, आत्तां कल्पना मॅमीन आमकां चायल्ड हेल्पलायन जे पळय नंबर्स आसा तेंचो मेन्शन केलो, पूण खुबशे फावट आमी पळयतात की ओपनली केन्ना कोण कॉल करून सांगपाक पळयना. सो केन्ना अशें जालां की खंयची केस आसा ती लायक सिक्रेटली तुमचे कडेन पावला आनी यू हॅव हँडल्ड इट? Yeah, so what happens is usually when any suspected child labor case is any person he feels that it is suspected child labor, usually they call. Like people are aware now, at least in this, like at this point of time, there is a lot of awareness that is done and people are aware. So people don't report usually is why? Because they think their information will be leaked. Like they want confidentiality. So people, they don't report such cases, but when we get such cases, the confidentiality is maintained. So what happens in cases like this with repatriation, whenever a child is found, the police, they produce the child to child welfare committee. So on the statement recording, suppose
you get to know that the child is from another state, the CWC, they intimate us, the District Child Protection Unit. So we have now three district child protection units, Kushavati, and then South Goa and North Goa. Okay. So the moment it is intimated to us, we call the respective district child protection unit out of the state. For example, you can say Maharashtra, and we find out if suppose so and so child resides at this place, and then the concerned district child protection unit, they'll send their social worker and they will conduct something known as social investigation report. Okay. So social investigation report is as per Form 22 of the Juvenile Justice Act. So in that report, you get to know the child's background, the family's background, whether the child, is safe to be restored back. If no, suppose there are certain circumstances, at that moment, the Child Welfare Committee in Goa may keep the child in Goa till the further formality is done. So usually now at this point, at least cases are reported through child helpline or through police, then through local community we get direct. So people are aware, like there is awareness. येस सर आम्ही तुम्ही तुमच्या करियरान खुबशे क्रायम्स आसात ते हँडल केल्ले आसात आनी तितून क्रायम्सा भितर आमकां जसो काळ बदलता तसो ट्रेंडूय बदलतना दिसता पॅटर्न्स बदलतना दिसता सो चायल्ड लेबर केसीसान खंयचे ट्रेंड्स आयल्यात नवे जे तुमी ऑथॉरिटीज म्हणून सद्या पळयतात. नवे ट्रेंड्स सांगपाचें म्हळ्यार आतां मेन आमकां प्रॉब्लम फेस जाता तो एक सिग्नला कडेन बॅगिंग करता ते भुरगे प्लस आतां जात्रा आसता आमचे फेस्टिवल आसता हांगा येता प्लस मिरामार बिचार आसता थोडे फोगी विकपी सो दे कम अलॉंग विथ दर फॅमिलीज सो पेरंट्स आसता फॉर एग्जाम्पल फादर मदर आनीकय आसता ग्रँड मदर बीन आनी तांचे बरोबर भुरगे येतात ते तांकां फुगे सेल करतात बॅगिंगूय करतात सो एवरीथींग दे डू आनी ते चडशे पळोवपाक गेले जाल्यार दे कम फ्रॉम द अदर स्टेट नेबरिंग स्टेटांतल्यान येतात आनी मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट इजी जाल्ले कारणान सो आमी तांकां मागीर रेस्क्यू करपाक वता तेन्ना प्रॉब्लेम जाता कित्याक ते पेरंट्स बिकम्स वायलंट सो प्रॉब्लेम जाता सो ते भुरगे काडटा आमी जमनीर मारतले म्हणटा हें करता सो वी हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल आनी व्हेरी सेन्सिटीव तरेन आमकां रेस्क्यू करची पडटा आमकां चायल्ड लायन म्हणटा डिस्ट्रिक्ट चायल्ड प्रोटेक्शन युनिट्स ह्यो NGOs आसा ते आमकां हेल्प करता त्या वेळार ते आसले आमगेलें बरें जाता पर आमी जेन्ना वता पुलीस तेन्ना आमचें कितें आसा आमचेर सदां सस्पिशनान पळयले वता सो ते खातीर आमकां तांचो सपोर्ट आसल्यार आमकां इल्लो बऱ्या पडटा सो ते येतात तशें कांय ना रिसंटली इवन आमची मिटींग जाल्या मेयर म्युनिसिपालिटी पणजीच्या ताणें आतां ते अल शदाय बरोबर हें केलां कोलॅबरेशन करून ते अल शदाय ते NGO आमचे बरोबर येतले सो ते डेली आमी रेस्क्यू आमचें ऑपरेशन चालू आसतलें आनी मागीर आमी तांकां रेस्क्यू करून हाडटरी आमी पयलीं तांचें मेडिकल करतात तांकां विचारतात तांचे आनी कसले क्रायम जावं येतात हे बराबर चायल्ड अब्यूज आसता ते पळयता सो चायल्ड अब्यूज जालो कसो दिसलो कॉग्निजल ऑफेन्स जर ते पॉक्सो एक्टा अंडर येता किंवा चिल्ड्रन एक्टा अंडर येता किंवा BNS अंडर येता आमी स्ट्रेट अवे ऑफेन्स रजिस्टर करता आनी देन वी सेंड प्रोड्यूस दॅट चायल्ड बिफोर चायल्ड वेलफेअर कमिटी आनी मागीर आमी इन्व्हेस्टिगेशन करतात की हेंचेर कोणें अब्यूज केला कितें केला सो ते सगळे करून मागीर आमी इन्व्हेस्टिगेशन आमचें करता तितूंक ते कसले कंडिशनार रावताले कोणें तांकां हाडला अशें जावं येता पूण बेजिकली आतां ट्रेंड जो पळोवपाक आमकां मेळटा तातूंत भितर हे चडशे अलॉंग विथ द फॅमिली आसतात आनी ते मागीर कितें करतात रातचे शेल्टर ते खंयचे तरी बिल्डिंगेच्या हेजेपणा फुटपाथापणा ते न्हिदलेले आसतात कॉमनली आमकां चडशे ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान दिसतात पूण सद्या पणजे आनी नाल्यार डॉमिनोज तांकां सो तांकां आमी रेस्क्यू करप चालू आसा पूण कितें जाता इन द मीन टायम मोफोने टायम ते वता घराडेन परत ते सिजनली परत येता सो दीस रिपीटिंग जाला हय आनी मोड ऑफ ट्रान्सपोर्टिंग नेबरिंग रेल्वे आसा इजी बसता फुकट बसता येता तेंच्या खातीर ती सायकल जाल्या येस मॅम जेन्ना अशे सिरियस क्रायम्स म्हणल्यार एक्सप्लॉयटेशन बीन जावन जेन्ना तुमचे मेरेन भुरगीं पावता चायल्ड वेलफेअर कमिटी कडेन तेन्ना तांकां ट्रीट करप कशें जाता वा तेंच्या भितर तो भंय आसता तेज्या खातीर कशे तरेन वर्क करप जाता कितें सांगपाक शकता. तुका खरें सांगपाक म्हळ्यार जी भुरगीं येता पळय ती इतली डेअरिंग आसता ल्हान सुद्दां आसता जाल्यार तुमी यू मे ऑल्सो एग्री विथ मी इतली डेअरिंग आसता की ती वेवस्थीत तुज्या आतां क्वेरीक वेवस्थीत तुजे प्रश्नांक उत्तर दितात कॉन्फिडंटली म्हणजे ते दिसभर ती म्हाका दिसता भायर आसल्यार ते सगळ्या लोकांक भितर मिक्स जाता आनी तांकां एक प्रकार डेअरिंग येता कशें की म्हाका हें दी तें तूं दी आपल्याक कितें तरी पयशे दिले शिवाय आपूण वचचो ना आनी इतली ते एडमेंट आसता. एकदां म्हाका आमी खंय तरी वतालीं मिटिंगेक म्हणून जाल्यार गाडी बशिल्ली आमी हांव म्हजी दुसरी कलिगा वेट करतालें जाल्यार हाडून मारतात
नॉक करता ताजेर. हांव म्हणलें आनी दार सकयल काडलो हारसो. हांवें विचारलें अरे बाबा तूं आमगेर येता हय तुका आमगेर ना आमगेर येवपाक रेडी ना. मागीर म्हणलें तुका पुलिसां आपोवं हें पळय अशें करपा जायना. तो जवळ जवळ 10 मिनटां थंय उबो रावला. पुलिसां आपय म्हणल्यार सुद्दां तो बिना भिना. मागीर लागीं मागीर ताजी आवय आशिल्ली. हय. पण तिणें ताका आपोवन व्हेलें. पूण आमी ताका सांगता म्हळ्यार ते हांगा ते दिश्टी पडनात. आमी पुलिसांक चायल्ड लायनीक कॉन्टेक्ट करता म्हणून ते तांगेले पावट थंय येवन कांयच ना कोणूच ना अशें जाता. म्हणजे ते डेअरिंग असतात. पण ते सांगतात आपूण कितें बेश्टी म्हणजे अशें की आपूण कितले पयशे आपल्या मेळ्ळे कितले मेळटात 500 रुपया मेळटात 600 रुपया मेळटा अशें सांगतात ते भुरगे. मागीर आमी तांकां खंयचे चिल्ड्रन्स होमांत एडमीट केले काय ना की मागीर ताजी आख्खी फॅमिली आमची भायर येवन बसता CWC ऑफिसा भायर. मागीर तांचो तो व्हडलो प्रॉब्लेम जाता. थंयच न्हिदून रावतात. आम्हाला भुरगीं दी आपल्याले. हय मागीर तांकां कशें तरी तांची समजूत काडची पडटा. मागीर ते एकदां वतात. मागीर तो पर्यंत ती भुरगीं थंय आसता एडजस्ट जाता. थोड्या भुरग्यांक ते एटमॉस्फियर चलना दुयेंत पडटात. हय कळ्ळें. ते कितें फिडींग आसता न्ही तांकां ते जेवण हें जायना. मागीर लास्टाक आमी तांची CWC ते एड्रेस पळोवन आनी कितें करून चवकशी काडून टायम वता हातूंत भितर. हय मागीर थंयच्यान आमी ते तांचे कडेन चवकशी काडून SIR आनी So what happens is when the child at the moment is placed in the CCI, the child is given free accommodation, shelter, food. So we have 20 childcare institutions in the South Goa, including with Kushavati, 20 we have. So when the child is kept in the childcare institution, their individual care plan is made by the institution in charge. So in that the entire plan is made for the child. They are given free accommodation, shelter, food. Then there's counseling, recreational opportunities. So then there is enrollment of school also. The child is given admission in school. So then all these services are given. So when a child who's found in neglect or exploitation is known as a child in need of care and protection. So this kind of children are produced to CWC. And then intimation is given to us, and then we do the verification, everything. And the child, as per the order of Child Welfare Committee, is placed in a concerned childcare institution. Also, with regard to child begging, there we follow JJ Act. So Section 76 of JJ Act, it states what, saying that if suppose you engage any child for begging, so the child may be the person who engages the child should be given fine under that act rather than the Beggars Act, because the punishment under that act is up to 5 years and fine is up to 1 lakh. But usually under the Beggars Act is only 50 rupees. So usually what happens, they are released after that, and then again the same thing is continued. So people usually they don't there is no much awareness of JJ Act and all that. So all these things are to be kept in mind, like people may follow this sort of provisions and strict implementation is done. येस सो आतां ते JJ एक्टाचे बीन उलयले आनी आमी आतां भुरगीं रस्त्यार भीक मागतनाची उलयली, पूण आमकां चायल्ड लेबर आसा तो हॉटेलांनी जाताना दिसता, रेस्टॉरंट्सांनी जाताना दिसता पळय. जाता. सो तेंच्या खातीर म्हणल्यार जे एम्प्लॉय तेंकां थंय करतात भुरग्यांक इतल्या यंग एजीचेर, वा ते इंडिविज्युअल्स असतात थोडे ते वळखीचे असतात, रिलेटिव्ह म्हणूनय ते थंय काम करतात, तेंच्या अगेन्स्ट कितें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवप जाता काय कितें, आनी ते कितें असता? हय जाता. कित्याक NGO व्हेरी सेन्सिटीव आसा हे बाबतींत. कित्याक आमकां केसीस येतात, प्लस आमकां आमच्या इन्फॉर्मेशना वयल्यान कळटात. थोडे आमकां सिक्रेट इन्फॉर्मंट आहात तेवूय अशी बाबतीचे आमकां इन्फॉर्मेशन दितात, किंवा आमी जेन्ना बीट पेट्रोलिंग करता तेन्ना आमकां कळटा, किंवा आमी जेन्ना एका खंयच्या ड्युटेर असतात कम्युनिटी पुलिसींग करता तेन्नाय आमकां कोणी सांगता बाबा अशें अशें चल्लां. सो त्या वेळार कशें आसा, जर इफ ही इज नॉट रिलेटेड बाय ब्लड आनी तो ताणें दवरला मायनर भुरगें, जाल्यार आमी तेंचेर आमचो चिल्ड्रन एक्ट व्हेरी स्ट्रॉंग आसा, पॉक्सो एक्टूय आसा, कितें हें केलें सेक्शुअल ऑफेन्सीस आसा जाल्यार BNSय आसा. सो त्या प्रमाणे आमी इमिडिएटली FIR लॉन्च करतात आनी योग्य ती कारवाय करतात. रेस्क्यू भुरगे आसा ताका आमी चायल्ड वेलफेअर कमिटी फुड्यान व्हरून ताका हितू दवरतात, प्रोटेक्शन हितू केअर हितू होमान दवरतात. आनीक फुडले आमी मागीर तेजेर जो एक्यूज आसा जेणे तांकां एम्प्लॉय केला ताजेर आमी कारवाय योग्य ती कारवाय करता एज पर द लॉ. आनी मागीर आमी तें आरोपपत्र आमी कोर्टान दाखल करतात. येस. सो अशी खंयची सिरियस केस तुमकां मेळ्ळा चायल्ड लेबराची जी तुमी आमच्या ऑडियन्साक सांगपाक शकतात? चायल्ड लेबराक आमकां केस हांव मडगांव आसतना अशी केस आयिल्ली. अशेंच कोण तरी ऑफन आतां कशें आसा, लोकांक आपल्या स्वार्था खातीर कोण तरी भायल्यान भुरगीं हाडटात
आणि ती हाडून कोणाक गरज आसता तांकां ते दवरतात. अंडर एज भुरगीं बिलो 14 इयर्स ते डोमेस्टीक काम करताले, त्रास करताले, ते घर वचपाक जाय आशिल्लें त्या चलयेक. नांव सांगना हांव तुमकां. हय. मागीर आमकां इन्फॉर्मेशन आयलें आनीक आमी ताका रेस्क्यू केलें जाल्यार कळ्ळें की ताका एक लमसम अमावंट एक मदीं थर्ड पर्सन आसता ताका आमी हें म्हणटात एक दलाल कसो आसता तो प्रोक्युअर करता नेबरींग, कित्याक पॉवर्टी आसा ते सायडीन भायर नेबरींग स्टेटीक, तो ताका हाडटा आनी हांगा एक घरान दवरता. हय. सो ताका बाबड्या फक्त खावपा सुद्दां मेळना आनी ते बारीक भुरगे कारणान कशें आसता, बारीक भुरग्यांचें कशें आसता तांकां तूं फोर्सिबली त्या घराचे दोणे कर, मॉपिंग कर, कपडे धुव, अशें तेजेर अत्याचार जाताले चली भुरगे ते. सो मागीर ताका आमी रेस्क्यू केलें, हाडलें, मागीर तांचे पेरंट्सां आपोवन हाडले आनी जो मिडल मॅन जो आशिल्लो ताका आमी अरेस्ट केलो आनी चार्जशीट केलें केस. सो ती केस म्हाका हे आसा. पूण आतां ह्यो कमी जाला, अवेरनेस खूब जाला आतां कोण आमचे गोवन लोक अशे दवरनात, हय. म्हणजे घरान तरी घरान domestic तरी violence दवरनात. आतां लोक अवेर जाला, Right. बिकॉज अवेरनेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कसलोय कायदो इम्प्लिमेंट करता जाल्यार सुद्दां अवेरनेस जावपा जाय. कायदे कितले सुंदर आसूं येता, पूण सारकें. जो पर्यंत तुका अवेरनेस जायना तेजे तो पर्यंत तुका तो रिजल्ट मेळना, अशें आसा. सो येस. सर आनीक आतां बरें म्हणल्यार अवेरनेस जावपाक जाय म्हणून. पूण आमी खुबशे फावट पळयता की आमीच ते भिकमोकप्या भुरग्यांक आसात ती पयशे काडून दितात काकुळटेक येवन. सो ते कितले थांबपाक जाय, गरजेचे अशें तुमकां दिसता? तेजेर कशें आळाबंद म्हाका हाडचें? दिसता एज फार एज गोवा इज कन्सर्न, comparatively I think there is awareness among all this public, also children, but sometimes what happen, these now main menace is beggars in Goa. So theateraa लागीं, near the theaters, हय. मागीर हे हॉटेल आसा, मागीर अशें कशें जत्रा बी आनी म्हणल्यार आनी मिस्टर नायकान म्हटलां अशें थंय चडशी बेगर्साची चडशे थंय हें आसता, चडशे लोक थंयच असतात. आणि कितें आसता, खुबशे फावटी तुजी फाटी लागलो कोण तरी म्हणजे भुरगो म्हाका तरी दी, ताका आपली सुटका करून घेवपा खातीर मनीस तेंय करता, ताका पयशे घालता, कित्याक हांव मेकळो जालो म्हाका फुडें वचपा मेळ्ळें. आनी दुसरी खबर आसता की अजुनूय आमकां आमची इंडियेक कितें आसा, पुण्य पाप तातूंत अजून आमचो विश्वास आसा, ते अजुनूय आसा. ताजे खातीर आपूण कितें तरी पुण्य करता. ही भावना आसा पळय, ती ताजे बद्दल अवेरनेस जावपा जाय की बाबा तें पुण्य न्ही की एका भुरग्याचें आपूण फ्युचर स्पॉयल करता, हें प्रत्येकाक कळपा जाय. ही ती strong message आपली जबाबदारी अशी की अशी जर भुरगीं तुमकां दिश्टी पडले, कोणाकय म्हण पब्लिकां सुद्दां, की तांणी पयली जबाबदारी म्हणजे पुलिसांक कॉन्टेक्ट करून सांगपा जाय बाबा हें अशें अशें आसा. तोपर्यंत तांगेलेय हेल्प थंय एसिस्टन्स पुलिसांनी थंय येवपा हेल्प, चिल्ड्रन्स हाका चायल्ड लायनीक तुमी फोन करपा जाय. हें पयलीं अवेरनेस जावपा जाय. आमी कोणाक कॉन्टेक्ट करपा पयलीं, हांवें तांकां पळयलें, हांव ताका घातलें, हांव फुडें गेलो अशें ना न्ही. आपली सुद्दां जबाबदारी प्रत्येकाची, सगळ्या भुरग्याची आमी कॅर घेवपा जाय, प्रत्येकान घेवपा जाय, कित्याक आमचो फ्युचर तो. म्हणून तांगेले आनी अवेरनेस कितें जावपा जाय की देर शूड बी एक्सेस टू फ्री अँड कंपल्सरी एज्युकेशन. दॅट इज द फर्स्ट थिंग. प्रॉपर हेल्थ कॅर, प्रॉपर न्यूट्रिशन, and prohibition of labor. In that way it should be the awareness, so that and even the empowering of the parents. आता काही भुरगे गरिबी खातीर ते कितें करता, आपले फॅमिली कितें तरी हातभार लागतलो अशें म्हणून आतां आवय बापूय जर 500 जोडटा जाल्यार हांवें बी जर 200 जोडले, तातूंत मातशें आनी चड पयशे पडले, आमकां कितें तरी जेवपा मेळटलें, कपडे लत्तो मेळटलो, भुकेचो पयली प्रश्न. ताजे खातीर कितें तरी स्किम्स आसा, पूण ताजी अवेरनेस जायना, तर ते प्रॉपरली इम्प्लिमेंटेड. आनी आमची हें चायल्ड रायट्स इम्प्लिमेंटेशन ओवरसी कोण करता, गोवा स्टेट चायल्ड रायट्स कमिशन. ते आमचे सगळे इम्प्लिमेंटेशन पळयतात चायल्ड रायट्सा बद्दल. परत CWC अशें चायल्ड इन नीड ऑफ केअर प्रोटेक्शन, CWC पळयता. आनी इन कोऑर्डिनेशन विथ द डिस्ट्रिक्ट चायल्ड प्रोटेक्शन युनिट, इवन द पुलीस डिपार्टमेंट, चायल्ड लायन. So this framework is powerful in Goa. So mainly there should be more awareness now. Yes. I would also like to add is usually we see what we say child labor, we only focus on people who are working on streets and in hotels, but there are very less focus is given on unseen or unreported child labor which is done at home. Like there was a case which our unit handled was where the mother had employed the own child at her maternal aunt's house, and she was working there to look after the aunt's daughter.
So much so that she is now 15 years old, and the last she went to school was 2nd standard. So this Okay. is also Education education, separate. like, there is no education, no development of the child. They think what it is like helping of the family, but in that process the child loses school, the entire childhood. So this kind of cases usually is what behind the closed doors, it goes unreported. So even this kind of reporting is mandatory, so much so this case that the neighbors were aware, Right. but there is no mandatory reporting. So I think there should be this like monitoring, like they have to report Yes. this kind of cases. Then even in schools there are, like, if a child doesn't come to school, like, absenteeism, school dropout, the counselor or the management of the school also should find out why this kind of thing is happening. So this also is kind of child labor, which we think we use it in terms of helping the family, but then this also affects the child's development. Yes. So I feel also that child labor we think is only legal, but the community should come together collectively, and report. That's when each child will be protected. The child will feel safe and protected and empowered. या थँक्यू तुम्ही हांगा आयली म्हणून आनी ह्या पॅनल डिस्कशनाचो भाग जाली म्हणून. आनी ह्या पॅनल डिस्कशनांतल्यान आमी एक स्ट्रॉंग मेसेज आसा ती आमच्या ऑडियन्सा मेरेन सगळ्याच एक्चुअली पॅनलिस्टांना आसा ती पावयला. ती म्हणजे आमी चायल्ड लेबर जर जाताना खंय पळयता जाल्यार तो मुद्दम रिपोर्ट करचो आनी कशे तरेन रिपोर्ट करचो हेंवूय आमी पॅनल डिस्कशनांतल्यान तुमकां कळयलाच. तशेंच भुरगे आसात तांचें भुरगेपण आसा तें आमी तांकां जगपाक दिवया आनी हे चायल्ड वर्ल्ड डे अगेन्स्ट चायल्ड लेबर तो खऱ्या अर्थान आसा तो तेन्ना आसा तो आमी मनोवप जातली अशें हांव म्हणटा. आनी आयच्या ह्या व्हिडिओ खातीर तुमी आमकां सगळीं जाण हांगा तिगूय जाण हांगा जोडली म्हणून तुमकां दिनवास परत एकदा. अशाच व्हिडिओ खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोय. The Voice for Goy.